गोपाळ शेट्टी हांव फायर ब्रिगेड ऑफिसर रिटायर आनी थोडेशे आध्यात्मिकाचो म्हाका थोडोसो गंध आसलो. त्याच्या नंतर हे लोक माझ्या संपर्कान येले, आमचो नाटेकार आणि हे, आणि हे एक दत्ताचे स्थान दाखयले. त्याप्रमाणे हांव 2018 पहिले फावटी हांगासर येयलो. ही पांडुबाबाची कृपा अशें म्हाका दिसता, कारण तेणें हो मार्ग सुकर करून दिलो आणि त्या उपरांत आमी हांगासर येयले. ताज्या उपरांत थोडेशे अनुभव, म्हणजे हांवें स्वता स्वांत सुखाय म्हणून गुरुचरित्राचे हांगासर 18 पारायण केलें. त्याच्या बद्दलचे अनुभव म्हाजे म्हाकाच खबर आहा कितें आहा म्हणून ते, आनी त्याच्या बद्दल म्हाजें प्रेम वाडलें. मागीर 2-3 वर्सां कोरोना लागून म्हणा किंवां पोरूं वारी अर्द्यारच थांबली ती, आनी ह्या वर्सा पुन्हा म्हाका तो हें येयलो. आनीक दत्त कृपेन हांव माणगांव टेंबे स्वामीच्या थंय ज्या जाग्यार जल्मस्थळ आहा थंय माणगांव गेल्लो. थंय म्हाका एक दुसरें गुरुचरित्र मेळ्ळें आनी तेचें पारायण हांव आयतारच्यान सुरू केलां. शेनवार दिसा 7 दीस सप्तक तेचे सप्ताह, आनी परमेश्वरान सगळ्यांचेर हेंचेर हेंचेर ज्या ज्या मनशान हांगासर पांय लायला तेंचेर कृपा करची. म्हाज्या गोंया वयले येयलेले संकट जे आहा ते बरें हेचें, म्हाज्या गोंयकारांक सगळ्यांक बरें करचें अशी म्हाजी एक भावना आहा, प्रार्थना. जय श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थान मुगारी मडगांव. पांडुबाबाची ही 48वी कुरवपूर वारी आमी सगळे भक्तगण आज 16व्या वर्सा कंटिन्युअस ह्या वारीक कुरवपुरा श्रीपाद श्रीवल्लभ देवस्थान मदीं आसात. ही वारी जी पांडुबाबान सुरवात केली 48 वर्सां पयलीं, सॉरी 47 वर्सां पयलीं, ही 48वी वारी. आनी ह्या वारीक समस्त गोंयकार भक्तगण, जय श्रीपाद श्रीवल्लभ महाराजाचे भक्तगण, ह्या वारीक सगळे आमी हांगा उपस्थित आसात. संपूर्ण जगांत कोरोनाची महामारी आसा, खुबशे दुयेंस वाडले कडेन आसा, तरी आसतना मोठे संख्येन ह्या 19 वर्सा ह्या वारीक लोक सगळे उपस्थित आसा. हांव सगळ्या भक्तगणांक देवा कडेन मागतां सगळ्यां आरोग्याने बरे समृद्धी दिवचे. ज्या भावनेन लोक ह्या कुरवपूर वारीक येतात, आतां हांवें म्हणलें ते भशेन आमीच 16 वर्सां, म्हणजे आमकां 16 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअस येतात. आमी एक भावनेन येतात. हांगा पावतकीर अशें दिसता की मन एक तृप्त जावन सारकें
शांततेन आमी चिंता दीस हांगा घालयतात। हांव सगळ्या भाविकांक विनंती करता अशीच या कुरोपूर वारीक तुम्ही वर्सान वर्स येवचे आनीक जी भक्ती आमी दाखयतात देवस्थाना कडेन। आज तातूंत निमाणे दीस आसा, सांजे पालखी आसा, आज सगळ्यांनी संकल्प सोडून सगळें अभिशेक बी केल्ले कडेन आसा आनीक सांजे पालखी। आनी हांव हे वारीक म्हाका एक असो लाभ मेळ्ळो की हांव कंटिन्यू 11 वर्सां जालीं हे वारीक येता आनी ह्या ज्या 18 वर्सान जी हांवें जी एक भावना ही प्राप्त केल्या हांगसरल्यान पांडव म्हजो आशिर्वाद आनी हांगा जी एक सगळे आख्खे गोंयचे लोक हांगा एक मेळटा आमी आनी जी लोकांची एकामेकाल्या परिचय जाता आनी जी एक शांती मेळटा हांगसर ती खूब खुशीची आसा। आनी जशें एक म्हाजो एक अनुभव आसा जे कितें आमी हांगा देवा कडेन मागता तें आमकां प्राप्त जाल्ले कडेन आसा, तितूंतलो हांव एक साक्षीदार आसा। जें कितें आमी बारीकशें कितें मागलें तें आमचें साध्य जाल्ले कडेन आसा, त्या खातीर आमी ही गोंयकारा कडेन बी मागता। अंदू कोरोना लागून आमी कमी लोकसंख्या मातशी दिसली, पूण हेजे फुडें बरी फुडले वर्साक बरे लोक येवन हांगसर आमची जी भावना आसा आनी हांगा एक भक्तीन आमी सगळे कार्य करतात त्या कार्याचो लाभ घेवचो आनी तुमी सगळे